आमचे शेतकरी आहा 600-700 ते आमी आतां सगळ्यांची इंडिव्हिज्युअल एक सगळ्यांचे आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिल्या आणि दिवंक ना सबमिट करतले आमच्याकडे पावल्या लोकांनी जी साईन करून दिल्ली आसा ती यादी सगळी आमी तयार केल्या आणि त्याबरोबर प्रत्येकाचे जे इंडिव्हिज्युअल लेवलचेर त्यांनी दिल्ले मेमोरेंडम आसा ते आम्ही पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक फाल्यां नाजाल्यार परवा दितले आणि त्याशिवाय वेगळे संस्थेच्या वतीन आनी एक दितले. प्लॅन कॉन्क्रीट कसो प्लॅन पुनर्वसनाचो आणि तितून कॉम्पेन्सेशन शेतकाराचे हित जपचे त्यांची फुडें साधन चलची आणि 50 वर्सां म्हणजे तेंचे क्लिप डॅमेज करचे जे पर्यंत पुनर्वसन जे पर्यंत भितून कोण ते स्थानीक रिप्रेझेंटंटां दवरचो आणि मागीर तांकां इसी दिवची जाल्यार आमकां ते पर्यंत तांकां प्लॅन जायना ते पर्यंत आमचो विरोध आसतलो. मायनींग वायट आसा आमी हायकोर्ट पे जाता शेतकरी हे हायकोर्टान पर्यंत वचपाचे शेतकरी काम करतले शेतांका हेंची केशी मेळून त्यापेक्षा आमकां कोर्टान त्यापेक्षा प्लॅन एक आमकां रिहेबिलिटेशन प्लॅन करप पुनर्वसन नुकसान भरपाई बी सगळी येयली हो करचो आणि मागीर ताका इसी दिवची परत परत शेतकऱ्यांक खंय तरी कोर्टान वयता आणि हे बारीक शेतकरी शेतान काम करतले एका कोर्टान वयतले परत आमकां रस्त्यार येवचें पडटा. आणि हेच्या पयलीं कितें जालां तेचे वयल्यानूच फुडें कितें जातलें हेचो अंदाज घेवपाक जाता. हेच्या पयलींची जी रियलिटी पळयली जाल्यार ती सामकीच निग्लेक्ट करूंक जावची ना कारण अचानक कितें तरी बदलतले आनी मायनींग एकदम वेगळेच चलतले अशें जावपाक शकना. पयलींचे जे जाल्ले आसा इतले वर्सांचे मायनींग वेगवेगळे एकूच कंपनीन केले अशेंय न्हय कंपनी बदलले तर तेंचो एक जर जनरल हे जर पळयलो कितें तेचो परिणाम आसता तर मोठ्या प्रमाणात नुकसान जाता फर्टिलिटीचेर परिणाम जाता आणि मेन म्हणजे वॉटर बॉडीज ज्यो आसा तेंचेर मोठ्या प्रमाणात परिणाम जाता आणि तो परिणाम मागीर फक्त शेतकऱ्यांक न्हय बाकीच्यांकूय भोगचो पडटा. तर हो पयलींचो इतिहास आसा ताका लागून तशें फुडें जावचेंच ना अशें गृहीत धरपाक आमी तयार ना. पत्रकार परिशदेक म्हणजे पत्रकारांचे सगळे म्हणजे स्वागत आहा. ऑल इंडिया किसान सभा मय युनिटाची प्रेस कॉन्फरन्स आयचो विशय म्हणजे जी लीज दिला पळय सेजा कंपनी 50 वर्सां वेदांता ह्या बद्दल आहा की हे मायनींग खातीर एक फाटले म्हणजे आमचो हो संघर्श आहा हे 2008 चालू आसा आणि तेंची हे दोन कंपनी वेदांता म्हणजे पयली सेजा आसली पळय तेंच्या कंपनी खातीर हेंची माती वचोन आमच्या शेताची लुकसाण जाल्ली आणि हे एग्रीकल्चर ऑफिसर रिपोर्ट जाल्ले आसा आणि ते येवन तेन्ना इन्स्पेक्शन जाल्ले की तेंची आनी सिद्ध जाल्ले की आणि तेज्या उपरांत व्हॅल्युएशन जाले आणि रिपोर्टूय बीन जाले आणि तेज्या उपरांत आमकां लुकसाण भरपाई बीन मेळ्ळी आणि तेज्या उपरांत सुद्दां आमी वर्सां मेळची अशी आमची हे आसली ऑर्डर आसली. आतां आमची फाटली कितक्याशाच वर्सांची पेंडींग आसा आमकां 13 पर्यंत मेळ्ळी तेज्या उपरांत आमकां कितकीशीच पेंडींग आसा आणि सिद्ध जाल्लें आहा की हेची माती वचून आमचें लुकसाण जालें एग्रीकल्चर रिपोर्ट बीन जाल्ले आसा. जेन्ना आतां हेंकां आतां ही 50 वर्सां म्हणून एक वेदांता म्हणून कोणाक तरी आतां हे लीज दिल्लो आसा तेन्ना आमकां आतां सरकारा कडेन एक हें आहा की जे पेरेंत आतां 50 वर्सांनी दिला आतां जे पेरेंत आतां हेजेर रिहेबिलिटेशन पुनर्वसनाचो प्लॅन जर जे पर्यंत सरकार करिना आणि तेजेर आमचे स्थानिक रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण तरी दिवचे आणि तेजेर 30 वर्सांनी हेजेर कितें इफेक्ट जातलो मायनींगेचेर आतां मायनींगेचेर जे पर्यंत हेजे अभ्यास जायना आणि जे पर्यंत हेजेर एक कॉन्क्रीट प्लॅन जायना म्हणजे शेतकऱ्यांचे कशे हे स्रोत आहा की फुडें की ही शेतां कशी चलची आणि आमी फुडें कशें जगचे आणि ही आमची कशी शेतां तशी उरची आणि वॉटर आतां ते आतां कितें आहा खूब डीप वयतात म्हणजे वॉटर लेवलीचेर तांकां डीप हेच्या पयलीं तेंचे कितकेशेच आहा की आमच्या 2-3 तळी आसा एक आहा म्हणजे मयम लेक आसा गोंयगाणेचे तळे आसा हेज्या ते सायडीच्यान कितकेशे डीप वचोन तेंचे आमचे तळ्याक आतां मार्चान सुद्दां पाणी आतां आमी मेन आमची शेतां आसा पळय ही मयम लेक हेजेर मयम लेक जे तळे आहा तेजेर डिपेंड आहा आणि आतां कितकीशी मार्चान ते थंय पाणी कमी जाल्लें आसा शेतांक आमच्या पाणी थंयसर सारकें मेळना आणि शेतांक पाणी आनी फुडें जर हेंकां आतां तेंच्यांनी सिद्ध जाल्लें आसा की तेंची थंय माती वचोन आमचे रिपोर्ट सुद्दां एग्रीकल्चर जाल्ले आहा की हेंची माती वचोन थंयसर
आता हांकां 50 वर्सां फुडें दिता पळय, एका कितें सांगू शकना की हे थंय लुकसाण जातली म्हणून. आनी ती आतां आमची एक किसान सभा मागीर हितून एकूच हे आसा, जे पेरेन एक कॉन्क्रीट प्लॅन सरकार हेंचेर म्हणजे जे पेरेन कॉन्क्रीट प्लॅन करिना म्हणजे पुनर्वसनाचे म्हणजे तेचे सगळे येयले आनी तेजेर आमचो एक स्थानीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जो सगळ्या हेजेर अभ्यास करून आनी तेन्ना तेंकां इसी दिवची, जाल्यार आमकां हेजेर तेंकां सेजा गोवा सेजाक इसी दिवची. वेदांता हेंकां इसी दिवची न्हू, जे मेरेन कॉन्क्रीट प्लॅन आनी पुनर्वसनाचो आनी एक तयार करिना ते मेरेन हेंकां इसी दिवची न्हू आसा. आनी त्या मायनिंगाक लागून आजूबाजूची शेतां, वॉटर बॉडीज ज्यो आसा म्हणजे उदकाचे स्रोत जे आसा तेचेर कितें परिणाम जाता त्याचो अनुभव शेतकऱ्यांनी घेतला. आनी त्या मायनिंगाक लागून ते नुकसान जे जाता त्याचे रिपोर्ट्स झोनल एग्रीकल्चरल ऑफिसरांनी दिल्ले आसा. म्हणजे नुकसान जाता आजूबाजूच्या लोकांचे, पर्यावरणाचे आनी त्या बरोबर लोकांच्या उदरनिर्वाहाचे जे साधन आसा शेती सारखे तांकां मोठ्या प्रमाणात नुकसानाक तोंड दिवचें पडटा. हेचो अनुभव पयलीं आयिल्लो आसा आमकां. आनी नुकसान भरपाई काही प्रमाणात पयलीं मेळ्ळ्या, पूण दर फावटी नुकसान भरपाई सादी मेळयतना सुद्दां खूब त्रास काडचे पडटा, कोर्टाक वयचें पडटा, मामलेदारा कडेन वयचें पडटा. आतां परत 50 वर्सां खातीर लीज दिल्ली आसा. 50 वर्सां हो खूब मोठो पिरियड जालो. आनी आतां आमकां हें खबर आसा की पयलीं 30-40 वर्सां पयलीं मायनिंग कशें चलतालें त्या परस आतां टॅक्नॉलॉजी जी इम्प्रूव्ड टॅक्नॉलॉजी वापरतात ती पळयत जाल्यार मायनिंगेचो स्केलूय वाडटा. आनी ताका लागून आजूबाजूच्या प्रदेशाचेर ताचो कितें परिणाम जातलो, थंयचे स्थानीक लोक जे आसा, शेतकरी जे आसा तेंचेर कितें परिणाम जातलो ह्याचो कितें तरी कॉन्क्रीट अभ्यास जावपाक जाय. आनी त्या शिवाय त्या कंपनीक एनवायरमेंटल क्लियरन्स दिवचे न्हय अशी आमची भुमिका आसा. आनी काय ह्या वाचून दाखोवंक शकता थंयच्या स्थानीक लोकांनी आपलें निवेदन दिल्लें आसा. आमी ती कलेक्ट केल्या, ती आमी गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सबमीट करतले, पंचायतीकूय दितले. आनी त्या शिवाय किसान सभेच्या वतीन वेगळे आनी निवेदन सुद्दां आमी दितले किसान सभेच्या वतीन म्हणून. ही इंडिव्हिज्युअल कांय लोकांनी जी दिल्या तातूंतले कांय मुद्दे हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां. मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज इम्पॅक्ट असेसमेंट डिव्हिजनचे मेमोरेंडम आसा एक 29 ऑक्टोबर 2014. ते मेमोरेंडमांतले कांय मुद्दे वाचून दाखयता. ते म्हणटा, इन द मायनिंग एरिया एडिक्वेट नंबर ऑफ चेक डॅम्स, रिटेनिंग वॉल्स, स्ट्रक्चर्स, गार्लँड ड्रेन्स अँड सेटलिंग पॉन्ड्स should be provided to arrest the wash off with rain water in catchment area. फुडें ते म्हणटा, द नॅचरल वॉटर बॉडीज and or streams which are flowing in and around the village should not be disturbed. The water table should be nurtured so as not to go down below the pre-mining period. A provision for regular monitoring of water table in open dug well located in village should be incorporated to ascertain the impact of mining over groundwater table. वॉटर टेबलचो जो हो प्रश्न आसा हांगा म्हटला की प्री मायनिंग पिरियडच्या सकयल वॉटर टेबल वचपाक फावना. तर जो प्री मायनिंग पिरियड जर आमी लक्षांत घेतलो जाल्यार आतां ते ऑलरेडी वॉटर टेबल सकयल गेला आनी हेच्या फुडें 50 वर्सांचे लीज दिला. ही जर आमी लक्षांत घेतली गजाल तेजे कितें परिणाम जातले हेचो सारको अभ्यास जावपाक जाय, कारण तेजे फळां मागीर आजूबाजूच्या लोकांक भोगची पडटली. State authority shall ensure that the productivity of agricultural crops is not affected due to mining operations. हे सिद्ध जाला. झोनल एग्रीकल्चरल ऑफिसराचे पयलींचे जे रिपोर्ट आसा जॉयंट इन्स्पेक्शन करून तयार केल्ले ते सांगतात की थंयच्या शेतकऱ्यांक नुकसान भोगचें पडलां, क्रॉप प्रोडक्टिविटीचेर परिणाम जाला. आनी आतां फुडें कितें जातलें हे फाटल्या अनुभवा वयल्यानूच ठरोवचें पडटा. म्हणजे अचानक कितें तरी जादू जालो आनी कांयच परिणाम न जाता थंय मायनिंग ना, तर त्या बरोबर एक कॉन्क्रीट रिहॅबिलिटेशन प्लॅन आसपाक जाय आनी तो तयार करपाक लोकांचो डायरेक्ट सहभाग आसपाक जाय, कारण ते अफेक्टेड पर्सन्स आसात. तसो कितें तरी आसल्या शिवाय तांकां लीज दिवप ताका आमचो विरोध आसा. अ बायपास रोड शूड बी कन्स्ट्रक्टेड, से लिव्हिंग अ गॅप ऑफ एटलीस्ट 200 meters फॉर द पर्पज ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ द मिनरल्स so that the impact of sound, dust and accidents would be mitigated. No road movement should be allowed on existing village road network without appropriately increasing the carrying capacity of such roads. याबद्दलचे तथ्य तुम्ही
तशें कितें आसा परिस्थिती ती तपासूंक शकतात। आनी एक गजाल आमकां कंपनी आसा की जी पयलींची हिस्ट्री जर पळयली तर झांबियांतलें एक उदाहरण आसा। थंयच्या 2,500 लोकांनी मागीर लंडनच्या कोर्टान केस फायल केल्ली की मोठ्या प्रमाणात पर्यावरणाचो ऱ्हास जाला मायनिंगाक लागून। थंय कॉपर मायनिंग करताली वेदांता कंपनी आनी ती एक मातशी हिस्टॉरीक केस कशी, कारण कंपनी जी वेदांता आसा तिचे हेड ऑफिस आसा लंडन बेस्ड कंपनी ती। तर ते झांबियाचे लोक तांकां लंडनच्या कोर्टान त्यांनी आपले म्हणणे मांडले आणि लंडनच्या कोर्टान सुद्धा प्रत्यक्ष मायनिंग काय इंग्लंडान जायना, ते झांबियाक जाताले, तरी त्यांनी ती केस ऐकली, कारण त्यांचे म्हणणे असले की खंयचीय जर कंपनी जी हेड ऑफिस तिचे इंग्लंडान आसा तर ती खंयूय जर ह्युमन रायट्स वायोलेट करता, निसर्गाचे कशें नुकसान करता, जाल्यार त्या बद्दल तिका जाब विचारपाचो आनी त्या बद्दल निर्णय दिवपाचो कोर्टाक अधिकार आसा म्हणून। आनी ती केस फायल जाल्या उपरांत भितर जवळ जवळ 600 भुरगे आसले जे क्लेमंट्स आसले, 600 भुरग्यांची नांवां आसली भितर। त्या उपरांत कंपनीन एक जॉयंट स्टेटमेंट काढून हे मान्य केले, त्यांचे क्लेम्स तेंच्यांनी मान्य केले आणि क्लेम्स मान्य करताना मुळात कंपनीन हे मान्य केले की थंय मोठ्या प्रमाणात निसर्गाचो ऱ्हास कंपनीच्या मायनिंग ऑपरेशन्साक लागून जालो। अशी हिस्ट्री आसतना आनी आमकां स्टर्लायटचे तामिळनाडूतले उदाहरण खबर आसा, 13 लोकांक थंय जेन्ना लोक विरोध करताले ते स्टर्लायट कंपनी, 13 लोक जी फायरिंग केली तातूंत 13 लोक मेले। भितर 17-18 वर्साची सामकी तरणाटी एक्टिविस्ट एक आसली, तिचो सुद्धा जीव गेलो। तेन्ना ज्यो पेपरान बातम्यो आयल्यो त्या बातम्ये वयल्यान अशें दिसता की ती फायरिंग जाणीवपूर्वक जिवे मारपाच्या हेतूनच केल्ली, म्हणून जी गुळयो लागलेल्यो कोणाक जे मेल्ले तांकां तकली आनी छाती ह्या भागान लागलेली। म्हणजे ती जर लक्षांत घेतली जाल्यार हांगा तिका 50 वर्सांचे जे मायनिंग लीज दिला तेन्ना लोकांचेर कितें परिणाम जातलो आणि त्या लोकांचेर जो परिणाम जातलो तो लक्षांत घेवन तेंचे खातीर पुनर्वसनाची योजना, पुनर्वसनाचो प्लॅन आसपाक जाय। तो जर नासत तर लोकांक वाऱ्यार सोडला म्हणून आखून दिल्ले आसा। तितून अशेंय म्हटलां, सोशियो इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट ऑफ द नेबरहूड हॅबिटंट्स कुड ऑल्सो बी प्लॅन्ड PPPs म्हणजे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट्स मोर सिस्टमॅटिकली based on the need-based door-to-door survey by established social institutes, workers on the lines as required under TOR. R&R plan compensation details for the project affected people should be furnished. While असा की rehabilitation आणि resettlement या दृष्टीन विचार जावपाक जाय प्रोजेक्ट हे करताना, हे आमकां मुद्दम एक सांगितचें दिसता, कारण केन्ना गैरसमज जाता आणि केन्ना केन्ना मुद्दम गैरसमज लोकांचो करपाचो प्रयत्न जाता की आमचो कितें मायनिंगेक विरोध आसा, कारण थंय कांय लोकांक रोजगार मेळटा, पूण रोजगाराचे जर म्हणचें जाल्यार सेदाचे जे पयलींचे कामगार आसा तांकां एब्जॉर्ब करपाक कांय नवीन लीज होल्डर तयार ना अशें आमकां आतां मेरेन तरी जी म्हायती आसा त्या वयल्यान दिसता की नवीन लीज होल्डर पयलींचे जे कामगार आसा तांकां एब्जॉर्ब करपाक तयार ना। म्हणजे ही कामगारांचे त्या पयल्या दृश्टींचेरूय एक अन्याय जाल्लो आसा। तर आमचो मायनिंगेक विरोध ना, मायनिंग इंडस्ट्री आमच्या ज्या आधुनीक काळान आमी रावता, इंडस्ट्रियल काळान रावता, थंय मायनिंग गरजेचें, पूण ते करताना बाकीच्या लोकांचे जे लायव्हलीहूड आसा, आजूबाजूचे रावपी लोक जे आसा त्यांचे लायव्हलीहूड हिरावून घेवचे न्हय, हे गरजेचें आसा। म्हणून आमचो मायनिंगेक विरोध ना की मायनिंगूच जावचें न्हय। गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन आसा, जर गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशनानूच मायनिंग केल्लें जाल्यार तितूंतले जे प्रॉफिट येता त्याचो एक गोंयच्या लोकां खातीर वापर जातलो आसलो, हेय लक्षांत घेवंक जाय की जेन्ना प्रायवेट हातांनी ते मायनिंग चलता तेन्ना जे प्रॉफिट जाता ते त्या फक्त मालकाक वयता, म्हणजे नुकसान सगळ्या प्रकारचे आजूबाजूच्या लोकांनी सोंसपाचें आणि थंयसून सगळे प्रॉफिट घेवन तो मालक वयतलो, अशी ती सिच्युएशन आसता। म्हणून आमकां सांगितचें दिसता की मायनिंगेक आमचो विरोध ना, म्हणजे मायनिंगूच बंद करा ही हे धोरण न्हय, पूण ते लोकांचो, आजूबाजूच्या लोकांचो विचार करून त्यांची जी उदरनिर्वाहाची साधनां आसा तेंचेर परिणाम जावचो न्हय। आणि 50 वर्सां मायनिंग म्हणजे ते 50 वर्सांनी तिचे कितें इफेक्ट आसतले हेचो खंय तरी अंदाज घेवपाक जाय। तो जागो लोकांक रावपाक सारको उरतलो काय ना होय प्रश्न खरो तर निर्माण जावपासून सांगूंक शकना। ते मायनिंग कितले मोठ्या प्रमाणात जातले, त्याचे परिणाम हळूहळू कळटले, तर त्या बद्दल दक्षता घेवप। तुमकां मिडिया गांवांक रिक्वेस्ट करता की तुमी पर्सनली येवन थंय येवन पळोवपाचें ह्या वर्सां थंय कितें परिस्थिती जाली, कुळागराची कितें जालां तेजें वचून तुमकां कळटलें की खरो इफेक्ट कितें जाता।
आता 10-12 वर्सां मायन बंद आसून सुद्धा तो पयलींचो इफेक्ट अजून तो सेम परिस्थितीन आहा. तुम्ही येवन पळोवपाचें मिडियान ते सगळे डिस्पोज गव्हर्मेंटाक दाखोवपाक मिडियाक सोबत दाखोव येता की खरोच इफेक्ट जाता म्हणून. विषय घेऊन येयला तो मयाम मायन. आता सगळ्या गाजा चालला मयाम मायन सुरू जाता. आमचे संस्थे कडेन ऑल इंडिया किसान सभा मया युनिट पूर्ण 600च्या घरात आमचे शेतकरी भाव आहात. आज तांकां समजून पडला की आता व्हडलो कोण तरी येवन मायन घेता आनी सुरू करता. एक नाजूक विशय असो आसा की हेच्या पयलीं जो कोण येवन गेला तेणी मया गांवाचे रूपरेषा सगळी बदलून म्हणजे कांयच ना मया अक्षरशा आमचे जे जाणटे वयाचे जे शेतकार आसात ते सारके दुकानां विशय नाजूक. आमी सदांच हो विशय घेवन आमी एकीकडे बसता. एक आमचे पवित्र स्थान म्हणजे आमचे सातेरी आनी त्या शक्तीच्या सकयल आमी सावळे सकयल आसा. तर हो जो सरकार आसा तेणे विचार करचो की मायन सुरू करून कोणाचे तरी बोर्ड घेवन नाल्यार कितें तरी करता ताणें विचार करचो. शेतकारांचो विचार करचो आनी आपल्या भवितव्याचो विचार करचो. कित्याक आमच्या मया गांवांत देवता आसा. आमी शेतकार अशें वेळ येयला की आमकां आधार ना कसो दिसता कोणाचो. कित्याक हे रती महारथी मोठे येता जाता वेव्हार करून येवप म्हणजे सगळ्यांनी स्वताचो स्वार्थ वाचतलो. आनी आयज गोंयांत जो प्रतिनिधी आहा जो सगळें सांबाळटा स्वार्था शिवाय कांय नासता. तेंच्या कडेन आमी रिक्वेस्ट करता की तेणी विचार करचो मयाचो खास करून. कित्याक मया हें आमचें गांव आहा तो सारको देवतांचो. जे आहा ती ते देवीचो तो प्रसाद कसो त्या बद्दल तेणी विचार करचो की हें कितें चल्लां आनी आमच्या शेतकऱ्यांचेर जर फाल्यां व्हडली नुकसान जर जायत जाल्यार जबाबदारी तेणी घेवची पडटली. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.